महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचे तुम्ही आमदार ह्या राज्या भितर कूळ मुणकारां खातीर लेजिस्लेटिव्ह क्युअर हाडपी आणि देशांतलो एक क्रांतिकारी कायदो हाडपी पक्ष म्हळ्यार महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष आणि भाऊसाहेब बांदोडकर. प्रश्न जितबाब हे आहा की इतली वर्सांनी परत ह्या मोगोच्या आमदाराक हो प्रश्न विधानसभेक माणूस असो दिसता, पण मोगोच्या नेतृत्वा कडच्यान तुमकां जो तेको मेळपा जाय आशिल्लो, आवाज जावपा आशिल्लो, तो दिसना. हें कितें? ते तुवें ते लिडर्स आहा तांकां तुवें ह्यो प्रश्न विचारलो. लिडर्सांक विचारता तूं तेंचो प्रश्न म्हाका विचारताय तूं. तांचो प्रश्न विचारना. बरें, तुका दिसता लिडरशिपी कडच्यान तुका तेको आहा ह्या विशयाचेर? अजून तरी म्हाका कोणाचो फोन येवंक ना, म्हणजे खंयच्याच लिडराचो बरें केलें म्हणून. म्हणजे आसता न्हू, घरांतल्या मनशान जेन्ना कितें बरें जर करीत जाल्यार शब्बास म्हणून फाट थापटाय बरें केल्या म्हणून. वायट केलें जाल्यार तापयतात रॉंग केल्या, पण बरें ना वायट अजून पर्यंत तरी म्हाका कोणाचे हे अशें येवंक ना. सो पक्ष म्हणून बाबा आमच्या आमदारानो विशय घेतलो, हय, ताका सपोर्ट करया अशें जालां ना, तशें कांय जावंक ना. सो तेच म्हाका दूख कितें दिसता, आमी झगडटात बारीक समाजा खातीर, आनी तुका खबर आहा मोगो पक्ष बहुजन समाजाचो पक्ष, आनी बहुजन समाज म्हटल्यार सगळे मुणकार येता मेजॉरिटी बहुजन समाजूच आहात. आनी जेन्ना आमी हो विशय करता एटलिस्ट आख्या गोंयान ते बहुजन समाजाक एक सॅटिस्फॅक्शन मेळोंक जाय, ते खंय तरी मेळना अशें म्हाका दिसता.